गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन जुलय म्हयन्याच्या निमण्या सप्तकांत सुरू जातलें, अशी म्हायती सभापती रमेश तवडकार हांणी दिल्या. सुमार 15 ते 20 दीस हें अधिवेशन चलतलें. ताका लागून ह्या वेळार विरोधकांक तांचे विशय मांडपाक चड वेळ मेळटलो, अशें सभापतीन सांगलें. म्हणजे डेट जरी अनावन्स जाली ना, ते सादारणशें आमी तिसऱ्या आठवड्यान च्या शेवटच्या आगळी तें डिक्लेर जातलें आनी सादारणशें एक 15 ते 20 दीस असो कालखंड आसतलो. आनी ज्या म्हणजे अपेक्षीत आसा की जे विरोधक जे आसा की तांचें म्हणणें आसा की आमकां वेळ मेळचो चर्चा करपाक वगैरे सगळे विशय, म्हाका निश्चितपणे म्हाका सांगपाक दिसता की ह्या जे सेशनाक आसा न्ही, तसो थोडेशें लेंथी सेशन आसतलें आनी तसो डिस्कशनाक एक वाव जे जे विशय जे विरोधक अपेक्षीत करतात तांकां योग्य टायम मेळटलो अशें म्हाका दिसता. डेट्स ही जुलयाच्या डेट्स डेट्स एक एक 2-3 दिसांनी म्हणजे डिक्लेअर जातले. ह्या 2-3 दिसांनी. सो मोस्ट प्रोबेबली जुलयाच्या थर्ड विकान आसूं शकता. थर्ड विकान आसूं शकता. जुलयाच्या थर्ड विकान.